मारगांव म्युनिसिपल गार्डनाचे डेव्हलपमेंट हो कंट्रोवर्शियल सामको ठरिल्लो आसा आनी आमी आदी सांगिल्ले त्या प्रमाणे आमी RTI घातिल्ली GSIDC भितर आनीक डिटेल्स मागिल्ले ऑफ द प्रोपोज डेव्हलपमेंट आनी त्याच बरोबर आमकां प्लॅन्स आनी सगळे जे म्हायती कन्सर्निंग द मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल गार्डन डेव्हलपमेंट हे मेळिल्ले आसा. जेन्ना इतले मडगांवकारांनी आनी इतले जे गार्डन लावर्स आहात तांणी एक कन्सर्न व्यक्त केल्लो जाल्यार आमकां दिसता की हे जे डेव्हलपमेंट प्रोपोजल आसा तो सगळ्या लोकांक पब्लीक जावपाक जाय. लोकांक कळनासतना इतली इम्पॉर्टंट प्रोपोजल एक्झिक्यूट करप हें सारकें न्ही. सो त्या खातीर आमी डिसायड केल्लें आसा की फाल्यां 19 एप्रील 2026 5 वरांचेर मारगांव म्युनिसिपल गार्डनाक हे पब्लीक व्ह्युइंगाक दवरपाक जे प्लॅन्स आहा ते. सो आमी मागता प्रत्येक मडगांवकारान जाका मडगांवच्या गार्डनाचो हुस्को आसा जाका मडगांवच्या गार्डनाचो कन्सर्न आसा तांचे लागीं हांव मागता की 5 वरांचेर फाल्यां संडे पडटा आयतार मारगांव म्युनिसिपल गार्डनान येवचे आनी हे प्लॅन्स आनी हेर डिटेल्स कितें आहा ते व्यू करचे आनी स्टडी करचे आनी ते प्रमाणे मागीर आमकां गव्हर्मेंटाक आनी मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक सजेशन दिवपाक मेळटलें हितून कितें रायट आसा ओ रॉंग आसा ते. सो मागता आनी एकदां सगळ्यांनी 5 वरांचेर मारगांव म्युनिसिपल गार्डनान येवचे आनी प्लॅन्स आनी हेर डिटेल्स आहा ते डेव्हलपमेंट प्रोपोजलाचे स्टडी करचे आनी व्यू करचे. देव बरें करूं.